नमस्कार. आम्ही नेत्रावळी पंचायत क्षेत्राक आसा आणि माझी फाटल्यान नेत्रावळीची पंचायत दिश्टी पडटा. तुम्ही जाणा आसतले की आम्ही मनजातीचे बद्दल उलयता किंवा आम्ही जी रस्त्यांनी गोरवां बसता किंवा रस्त्यांनी पेटे बसता ह्यांचे बद्दल खूपशे फावटी आम्ही चर्चा करता उलयता, पण कोणे मदत हेंका करप हो तितलोच महत्वाचो प्रश्न आसा. फाटल्या दिसांनी गव्हर्नमेंट स्कुलाच्या समोर एक जे आम्ही पेटो आसा तेजेर कोणे गरम उदक घातलें आणि ते बावडे जगपा खातीर जे त्रास तेका जालो ह्या भितर हे करता आसतना मनीसपण आमी विसरता काय कितें. त्या कॉलाचेर जेन्ना उदक घातलें सगळें भाजलेलें अशे परिस्थितीक थोड्या गांवचे युथांनी तेका धरलें किंवा जे तेका उपचार करपाक जाय हे केलें, पूण हे करता आसतना जे काळीज जे आमी म्हणटा की अशें गरम उदक घालपाक कोणाक काय हात आयलो, पूण अशेय ह्या समाजाक लोक आसा जांकां फक्त आपले पडून वता. पण अशा लोकांक एक मेसेज आसा, जे अत्याचार करता ह्या मनजातीचेर तांकां खंय तरी शिक्षा जावपाक जाय. आनी ह्याच खातीर आमी आयज अनेक जे प्रकार पयलो विचुंद्रे हांगा जी बारीक पाडकां जी दुधाची तांकां आवयची गरज आसा, दूध पिवपाक जाय अशा वासराक रस्त्यांनी हाडून सोडलेली. 8 दीस जाले ही गोरवां त्या जाग्यार आसा, पण कोणाक खबर ना कोणे सोडला ना सोडला. पण जशें न्यूज लोकां कडल्यान कळ्ळे 2 दीस पयलीं आमी पयलीं, पण आमकां दिसलें की आपल्या आवयक ती सोदता हांबेतालीं. पण अशा परिस्थितीक आयज जेन्ना आमकां कळ्ळें की ही कोणे हाडून सोडल्या, आमी गांवच्या भुरग्यांक घेवन थंय गेले. थोडे काजूर गांवाचे नागरीक आमकां मेळ्ळे आणि सगळ्यांनी मेळून आमी रिक्षाक तांकां घातली आणि जी गोशाळा आसा झामावले हांगा तेंचे कडेन कॉन्टॅक्ट केले आणि ही दोनी जी वासरां आसा आमी गोशाळे पर्यंत पावयल्ली आसा. पण हे सगळें करता आसतना आमकां म्हणपाक जाय आमी मनीसपण विसरल्या. आमकां आमचे धर्माचे बद्दल उलयतना आमी खुबशे फावटी गायांक म्हत्व दिता, जनावरांक म्हत्व दिता, पण जे आमी करपाक जाय ते करता काय कितें. कुत्र्याक आमी फातर मारता, इजा दिता, पण ज्या दत्ताच्या मंदिराक वचून आमी देवाच्या समोर तकली भागयता ही कित्याक हें समजना. जेन्ना मनीसपण आमी विसरता तशेंच आमी ह्या वासरांचे बद्दल उलयतले की आमकां शास्त्रा खातीर गायचें मूत किंवा शेण जाय. आमी गोमाता म्हणटा जाल्यार जी वासरां रस्त्यांनी वळवयटा किंवा जेणे कोणे सोडला हेन्ना आमचें मनीसपण खंय वता ह्या बाबतीक आमी चिंतपाची गरज आसा. सो आमी आयज मागतले की ग्रामीण भागांतले हे जे विशय आसा मनजातीचे बद्दल जाल्यार आमी आयज नेत्रावळी पंचायती कडेन मागतले की तुमी इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा. आनी ह्या खातीर पंचायतीक सवलत आसा की ह्या गोरवांक किंवा जे मनजाती आसा तांकां पळोवपा खातीर प्रोविजना भितर म्हाका दिसता मनीस नेमपाक जाय. नेत्रावळी पंचायती भितर अशें कोणाक नेमला काय कितें जें आमकां खबर आसा, जे कायद्या भितर आसा, जे पंचायत राज एक्टा भितर आसा, एक मनीस ह्या गोरवां खातीर नेमलो वता. पण नेत्रावळी पंचायती भितर हो कोण आसा काय कितें ह्या बद्दल आमकां खंय तरी मुखार विचारपूस करपाक पडटली. खास करून मागतले आमी नेत्रावळी पंचायतीचे सरपंच बुंडा वराक हे एक धरगळ समाजाचे आसा आनी ह्या खातीर मनजात कितें हें ताका खबर आसा. पण ज्या जाग्यार आमी हे आयज जी वासरां आयज गाडयेक घालून खंय तरी झामावले हांगा धाडल्या हे बुंडा वराकाच्या लक्षाक आयली ना काय कितें, कोणें म्हणलेलें आयकलें ना कितें, हे साबार चर्चा ज्यो आसा म्हाका दिसता एक जे आमी मनीसपण जें आसा तें विसरून म्हाका दिसता आयज वेगळे दिशेन आमी वाटचाल केल्ली आसा. सो आमी मागतले की अशे मनजातीक आमी मदत करची. जेन्ना आमी आयज विचुंद्रे हांगा जेन्ना ही वासरां जेन्ना शेतांक बसलीं जी बेहालत परिस्थितीक जेन्ना ती पयली आमी जेन्ना उखलून हाडटना जॉन्सन मास्कारेन्हस ह्या भुरग्यान सुद्दां एक मोलाचें काम केल्लें आसा. तेणें एक पाडकाक उखलून धरलें, रिक्षा पर्यंत घातलें आनी तोच त्या वासरांक घेवन जामावले पर्यंत गेलो. तांकां मातशें कितें घालपा लाय थंय फाटल्यान दूध पिल्यार जालें. 8 दीस दूद घातला जाता. खावपा जाय न्ही रे, उदक तरी पिवपाक. कितले दीस जाले पळयता तुमी हांगा? 8 दीस जाले मरे. 8 दीस. सकाळी पेज केन्ना घातली? आयज घातली? सकाळी काल घातली. पयर बिस्किटी पिल्ली जय कृष्ण. कोणी सोडली म्हण कितें आसा अंदाज? कोणी सोडली म्हणून कांय येना न्हू. कितली जाणां विचारली विचारलें. पेज दिले तेन्ना पिले? पिले. जाम पडले न्हू त्या पेजेन म्हाका सुमार येयले न्हू. पूण इतली बारीक हांकां सोडप काय म्हणटा? कोणी सोडले कितें? इतली बारकेली आनी कोण सोडटले ते मनीस धडी धरी मरे सामके करता तांकां. तुमी आतां कितले दीस पळयताय? हे 8 दीस जाले. 8 दीस जाले.
कितें म्हणटा हांगा एरिया कितें म्हणटा? हे नागझरी शेत म्हणटा अशें. नागझरी शेत. त्या ग्रांडाचेर आसले ते ग्रांड. कालच येयल्या त्या माटोवां. काल येयल्या. काल कोणी हाडून तरी उदका कितें केलें ते रावले ते बाबडे कडकडकडी. आत्ताच आमी जें पळयलें जी 2 पाडकां कोणी सोडलेली थंय, तशें पळोवपाक गेलें कृत्य जें कोणी केलां हें म्हाका दिसता तें अशें कृत्य खंयचेच मनशान करचें. ती एक मनजात जावन आसा. लोक ताका पोसता लोक तेंचे खूब ते फायदे घेता, स्किमी घेता, पूण अशें करून हाडून सोडप आनी तेंचे हाल करप हें योग्य दिसना. कित्याक ती बारीक पाडकां सोडलेली ती आयज फाल्यां म्हाका दिसता आनीक 2 दिसान उरल्यार ती मरपाकय बी शकताली. पूण अशी पाडकां हाडून सोडप आनी तेंच्या जिवाची वाट लावप हें योग्य न्हू. लोकांनी कितें करचे पयलीं चिंतपाक जाय. हे ज्या ग्रामीण भागाक आमी आसा किंवा आमी पळयला की खुबशीं गोरवां रस्त्यांनी बेवारशी बसता, ह्या पंचायतीन इनिशिएटीव घेवन अशी गोशाळा ह्या भागांनी करचे. कित्याक कितलेशे आमचे जमीनदार जे प्रभुदेसाय फॅमिली आसा जमीन दिवपाक तयार आसा. हेजी पयलीं खुबश्या जाणांनी उलोवन दाखयलां. लोकांनी मुखार सरपाक जाय ह्या बाबतींत. अवश्य लोकांनी मुखार सरपाक जाय. कित्याक आतां हांगच्यान तुमी रस्त्यार रातभर गोरवां आसता, एक्सिडंट जाता, लोक पडटा, बरें जाता, वायट जाता, खूब कितें जाता. हे पंचायतीन म्हाका दिसता एक इनिशिएटीव नेतुली पंचायतीक एक इनिशिएटीव घेवन हे गोशाळा एक बांदपाक जाय. हांगा जमीन बी दिवपाक खुबशे भाटकार जावं कोणी आसा मुखार सरता, जावं राजकारणी बी आसा तेंच्यांनी मुखार सरून हे गोशाळाक एक खंय तरी स्थान दिवचो आनी जी भटकी गोरवां आसा म्हणटा तांकां खंय तरी एक जाग्यार दवरून तांकां बरे भशेन पोसचें. एज अ यूथ म्हणून तुमी भुरग्यांक कितें सांगतले की अशी जी आमची मनजात आसा, जी गोरवां आसा पळयता जाल्यार अशी हेल्प करचे तांकां, किंवा ज्या जाग्यांनी तांकां व्हरून पावोवपा आज जशें आमी जांबावले हांगा धाडलेली आसा ही. सो युथाक कितें मेसेज आसा? युथाक मेसेज दिवची म्हळ्यार एक सगळ्यांची बरी मेसेज युथाक दिवपाक की सगळ्यांनी जेन्ना अशी कसली गजाल जाता, जावं गोरवां जाता, बारीक पेटे आसता, जावं आनी कसली मनजात आसता रस्त्यार, ताका अशें करून सोडून वयची न्हू. जो कोण सोडपाक येता जाल्यार तेणें मातशें मनीसपणान जर चिंतचें आनी तांकां जर तुज्यान पोसपाक जायना ज्या जाग्यार जांबावली सारके गोशाळा आसा ना आनी खंय आसा थंय व्हरून तांकां दिवपाचें आनी तांकां थंय ते पोसता तेंचे. सो युथांनी मातशी हेची दखल घेवची आनी मुखार कितें बरें करचें. सो थँक्यू. विचुंद्रे आमी नागझर हांगा आसा आनी फाटल्यान तुमी पळयलां की पयलीं ग्रांडार आसले 2 पाडकां जांकां दुधाची गरज आसा, आवय ती सोदता, पण अशा ह्या पाडकांक ह्या जाग्यार सोडलें कोणें? आमी गायचेर व्हडलें राजकारण करता. जेन्ना गोमाता म्हणटा आमच्या हिंदू धर्माक प्रत्येक देवस्पणाक आमकां ह्या गायचे मूत किंवा शेणाची वापर करपाक पडटा, पण अशा ह्या धाकटुल्या पाडकांक ह्या जाग्यार सोडपाचें हें दुर्दैवी काम कोणें केलां हें आमकां खबर ना. पूण आमी गांवच्या आदारान तशेंच आमी पळयलां की ज्या जाग्यार ती बसलीं किंवा जांकां खावड ना म्हण ती आयज अशा परिस्थितीक जाल्यार तांकां उखलून हाडून रिक्षाक घातल्या आनी हांगा साकून तांकां जांबावले हांगा आमी व्हरपाचें काम करता. सो आमी मागता की समज गोरवां कोणी पोसता किंवा जांकां गोरवां पोसपाक नाका जाल्यार एक तरी तेणी खंयचे संस्थेक वचून उलोवणें करचें किंवा ही पाडकां जाली नंतर दिवची. अशी रस्त्यांनी सोडून ह्या मनजातीचे अशे हाल करचे न्ही. जेन्ना आमी हिंदू धर्माचे बद्दल उलयतले किंवा जे आमी शास्त्र आमचे आसा हें सगळें अशें केले नंतर म्हाका दिसता देव पावचो ना आनी तुमी सुखी उरचे ना. सो आमी मागता की जे 8 दीस जाले अशें आमी आयकता की 8 दीस 3 दीस पयलीं आमी समजलें की तांकां आवय चुकून पडलेली आसा किंवा ही आपल्या आवयक सोदता ही वासरां, पण जशें आमकां कळ्ळें की 8वो दीस आसा ही पाडकां कोणें हाडून सोडल्या. सो आमी आयज हें काम करता गांवच्या आदारान किंवा जे पशु प्रेमी आसा हांकां घेवन ही गोरवांक आमी आयज जी पाडकां आसा शिरवय हांगा ज्या गोशाळा आसा थंय सोडपाचें काम करता. विनंती इतलीच की ह्या मनजातीक त्रास करचो न्हू. तांकां कळना एक आवयक ती सोदता, दूध तांकां जाय, अशे परिस्थितीक कोणें सोडलें काय